सिनियर सिटीजन आणि सिंथिया रॉड्रिक्स जे आमचे एक डायनॅमिक पंच आहा खंयचे एक्टिविटी मुखार जे जेन्ना आमचे बरोबर आनी खास करून म्हाजे बरोबर आयले हांव मुद्दम सांगपाक सोदतां मन तन मन धन म्हणटा ते भाशेन सगळो फोर्स लावन मना पासून सद्दां पंचायत बॉडी बरोबर आसा एक सोंपेपण हाडपाक बाय सिंथिया रॉड्रिक्स हांगासर तुमी सगळे हाजीर आशिल्ले सिनियर सिटीजन्स बाब फुलजेन्स आसा बाब जुवां आसा जे वॉकिंग स्टीक कोण पयले हाडले ते आनी बाय पास्किनूय आसा बाकी सगळे जाण तुमी आहा तुमी हांगा सगळे फुडें सरोन हांगा मुद्दम फंक्शन आयले म्हूण सुरवातेकूच तुमकां हांव देव बरें करूं म्हणटा तेच बरोबर हांव सांगपाक सोदतां सुरवातेकूच जेन्ना हांव बाब जुवां कडेन गेलो आनी बाय पास्किना कडेन गेलो एक दुसरीच एनर्जी कशी ताका अशें मातशें घट्ट धरलें तेन्ना म्हाज्या बॉडीन फ्लो जाली हांव तरी समजता वडिलांचे बेसांव म्हणल्यार हें देवाचें बेसांव हे वडिलांचे बेसांव म्हाका मेळ्ळें हांव तांकां देव बरें करूं म्हणटा देव बरें करूं म्हणटा तुमकां सगळ्यांक सिनियर सिटीजन्स अनुभवीक लोक जे आपले लायफान त्याग केला जे आपले लायफ सॅक्रिफायस केला जे आपल्या लायफान भुरग्यां व्हडले करपाक गांव सांबाळपाक गांवान कितें तरी बरें करपाक भुरग्यांचे बरेपणासून एक समाजान एक दुसरेच भाशेन दृश्टी दिवपाक एक बरी दृश्टी दिवपाक तुमी सगळ्यांनी काम केलां म्हणून तुमी तुमकांच ताळयो मारा व्हडल्यान ताळयो मारा कित्याक हे देव सुद्दां प्रसन्न करता हांगा संकल्पान उलयतना सांगलें हांव लास्ट 35 इयर्स आसा वय हांव 35 इयर्स आसा बोगमाडेसून हांव बदल केन्ना जावना ते दाबोलेच उरले ओली कांसाले आनी वेलसांव भायर पडले आनी कुट्टाडे भायर पडले बाकी आतां म्हण तूं दुसरी एक पंचायत जाला पूण हो पार्ट सदांच म्हाजे बरोबर उरलो गेले ते 35 ते 40 वर्सां तुमची हांव सेवा करीत आयिल्लें आसा आनी मुखेल म्हणल्यार मना पासून हांव मानतां देव पळय आसा तेजे बेसांव आसले बगर कांय जायना सपनान सुद्दां हांवें चिंतून हांव इतलो टायम एक आमदार म्हूण आसतलो मंत्री म्हूण आसतलो सो मुख्यमंत्री खाला हांवें काम केलां हें कशें जालां देवाचे वयर बेसांव आसा आनी देवाचे बेसांव म्हळ्यार हांव कितें समजतां जे म्हाजे वडील आसा तेणी बेसांव दिल्यारूच ते बेसांव पावता म्हणून म्हाजेर ती एनर्जी चडला ती म्हाजे खांटे उबे जाले मागीर दोग जाणांचे हांव पर्सनली मेळ्ळें तेन्ना आनी हांव समजतां हिंगा उबो रावता तो तुमचे सगळ्यांचे ब्लेसींग तुमचे सगळ्यांचे एक भाशेन आशिर्वाद म्हाजेर पडलो म्हूण देव बरें करूं ते सुरवातेकूच हांव तुमकां सांगपाक सोदतां दुसरें हांव तोखणाय करता आमचे पंचायतीची तोखणाय करता बाब संकल्पाची बाय लोरेनाचे बाय अरुणाचे बाय बाब पेटल्याचे बाय सिंथिया तशेंच कायतान आनी हांगा सगळे दुसरे पंचायत मेंबर कोणा नांव उरलें जाल्यार माफ करा पूण हांव कितें म्हणटा तेणी ऑर्गनायज केलें म्हणजे तांकां मना पासून ते मानता आमी कितें आहा आपल्या आवयक बापायक लागून आपूण कितें आहा आपल्या वडिलां लागून आनी तो एक प्रोफेसर जावन आसा आमचे कॉलेजीन बाब संकल्प थिंगा तो खरें एक बरो शिकोवपी आनी असले मनीस तरी समाजान आदले जाल्यार तो समाजूय वयर सरता आनी कितें तरी बरेंपण फुडले पिळगेचे जायते भाशेन मेनी टायम्स मल्टिप्लायड चड बरें चोवपाक मेळटा आनी तेणें हें दाखयलें की आपलो मोग आहा जेन्ना ही आयडिया तेणें म्हाजे कडेन डिस्कस केलें एक सुद्दां सेकंड ना रावता हांवें सांगलें गो हेड आमी करया कशेंय करून करया आनी आज म्हाका खुशी की तुमी इतले व्हडले संख्येन आयले म्हूण कित्याक आजकाल आमी आख्खे गोंयानूच न्हू आख्खे देशान सुद्दां कितें पळयता भुरगे आज फास्ट फॉवर्ड मोडान आसता आज मोबायल आयला आज इंटरनेटाचेर जे एप्लिकेशन्स आसा आनी तेजे फुडले आज तुमकां कोणी खबर आसपा ना थोडे आमचे जाणटे आसा तांकां आर्टिफिशियल इंटेलिजंट म्हणजे तुमी काम करता ते बेश्टे एक रोबो काम करता रोबो म्हणल्यार बेश्टो एक मनीस कसो आर्टिफिशियल ताका केलो जाता आनी तो मनशा भाशेनूच काम करता एकदां चिंतना येता जे यंगस्टर आहात तेंचेय चिंतना येता आमचे फुडाराक कितें रेलेवन्स उरतलें आमचें कितें जातलें आमची गरज आसतली आनी ते काळार असलेली चिंतना येता तेन्ना
हो कार्यक्रम हांगा जाता म्हणून तांकां व्हडली शाबासकी तुमी दिवपाक जाय पंचायतीन आनी सगळे जे ऑर्गनायज केला तांकां. बाय साधना सुद्दां कितें ताणें आपलो जागो दिलो. हे गांवांत येदे व्हडले हॉटेल आहा आनी म्हणलां तशें तुमी चिंतता आसतले जायते जाण फर्स्ट टायम पावला आसतले. भायर सावन पळयता आमचे व्हडले हॉटेल आहा. भुरगीं तुमी काम केलां, जायत्यो फॅमिलीन हे हॉटेलान वयर काडला, जायते जाण काम करता, जायते जाण काम करून भायर पावले. म्हाजे कितलेशे इश्ट आहा. इतले वर्सां म्हणल्यार संबंद आसतलोच, पूण संबंद जो लोकां कडेन आसपा जाय ते हे हॉटेलान सांबाळलेले आसा म्हूण हांव तांकांय शाबासकी दिता आनी समजता की तुमी योग्य ते चिंततले. आनी परत म्हाका रिपीट करचें पडटा, हो गांव कसो इतलो सुदरलो. तुमी एक टायमार चिखले पंचायतीचे पार्ट आसले. म्हाका कितली टिका जाली, म्हाका कितले झगडचे पडले, म्हाका कितले ओपोजिशन आयले म्हाका याद आसा. सेपरेट पंचायत करता म्हणून कित्याक हांव सद्दांच बोगमाडेचो मोग करतालो. हे बोगमालो पंचायत करता तेन्ना म्हाका तेन्ना जायते लोक आड येयले, ओपोजिशन आयले. हांवें सांगलें ही ब्युटिफूल विलेज, लोक इतले मोगाळ, तेंची तरी कितें प्रगती जातली. आज आहा तशें उरपाना, आहा तेज्यावन संख्या वाडत वयतली आनी जेन्ना संख्या वाडटली हांगा सवलत्योय येवपा जाय. चिकाली पाट आसल्यार केन्ना जावपाना आमी सेपरेट पंचायत करया. आनी इतले ओपोजिशन आसतना हांवें करून दाखयले. बोगमालो चिकोलना सेपरेट पंचायत केले. आज तेजो परिणाम असो जाल्लो आसा आख्खे गोंयान. बाब संकल्पान सांगला तशें जी हुंयची पंचायत इतली बरी सुंदर, इतलो बरो व्यू वयर गेल्यार त्या पंचायतीन हुंय ना तसली तुमचे ल्हान माणकुले बोगमालो जाता. हें तुमकां लक्षान उरपा जाय. तेच बरोबर जी कामां जाला बोगमालो पंचायतीन हेजे फुडें केन्ना जावना. तुमी ब्युटिफिकेशन पळया, बोगमालो बिचाचे आमी केला ते आजून इनॉग्रेट जालें ना. हेंय आमी केला. ग्रावंड जो केन्ना जायना आसलो तो ग्रावंडूय रेडी जायत येयला आनी ब्युटिफूल ग्रावंड म्हणजे हे पंचायतीन एक पंचायत एक ग्रावंड म्हण आयिल्लें. चिखले एक ग्रावंड दिला म्हूण सेपरेट पंचायत तरी नासली केन्ना ग्रावंड मेळपा न्हू. सेपरेट पंचायत घर म्हळ्यार मेळपाचेंच न्हू. सो हें कित्याक जावपा पावलें ते फुडलें हांवें चिंतलें. हें ब्युटिफूल बोगमालो, सुंदर लोक, बरे मनांचे लोक, हांकां आमचो सांबाळ जावपा जाय. ताका लागून तुमची सेपरेट पंचायत जाला तेन्ना आनी एक फर्स्ट आमी करून दाखयलें. म्हाजे सारके लागीं सरले फ्रेंड कायतानाचे बाब इनासियो फिगेरेडो, फर्स्ट अनओपोज पंचायत आनी अनओपोज सरपंच आमी बोगमाडे हाडून दाखयले. लोकांचे मदें युनिटी केली तेन्ना सगळे लोकां हांवें मेळून सांगले आनी इलेक्शन नाका. आतां आमी न्यू पंचायत केला, बुनियाद घाता ती सगळ्यांचे मोगान घालया, सगळ्यांचे प्रेमान घालया, कॉन्टेस्ट आनी नाका. आनी आमी अनओपोज पंचायत हाडून दाखयली. बोगमाडोन सदां इतिहास केला आनी ह्या इतिहास करता करता लोक तरी कितलोय बदलत, सोत म्हणटा ते सदांच वयर येता, बरेपण म्हणटा ते सदां दिसता आनी जे प्रगती करता ते लोकां समोर आसता. आतां तुमी चिंतपाचें हांगा प्रगती जाला काय ना. संकल्पान सरपंचान आनी तेगे आख्खे बॉडीन आनी हांवें प्रगती केला काय ना. तेजे आदी हेजे पयलीं सरपंच आहा ते प्रगती केला काय ना. मुद्दम सांगता जे काम जायना आसले इगोर्जेचे फाटल्यान तुमी चोयला आसतले. दर पावसात दगड पडत रावताले, ऑल दोज रॉक्स, आनी अशें दिसताले फादरा इतली भिरांत दिसली ते एक दीस येवन आपल्या इगोजूच मोडटली म्हणून. हांवें सांगलें फादर भिनाका, हांव तें काम तुका करून दिता. वर्सभर म्हाका नाचयलो म्हाजे फायनान्स डिपार्टमेंटान, सरकारा सुद्दां आसतना, पूण हांवें एक उतर दिल्लें पंचायत बॉडी संकल्पा लोरेना आनी तेजे सगळे वांगड्या हांव करून दाखयतलो म्हणून दाखयतलो. एकदां हांवें मन लायलें हांव करता. आनी आज 8 कोटी मोडून आमी तो वॉल बांदलो म्हणजे थिंगा केन्ना दगड पडपाना, कोसडोन केन्ना येवपाना. हें मुद्दम सांगता. जे इगोर्जेचे ती गॅरेज मोडलेली फादराची, ती गॅरेजी आमी ह्या दिसांनी बांदकाम चालू आसा. ताका गॅरेजूय बांदून दिता, वयल्या शेडूय बांदून दिता. आमी केन्ना वेगळो जार करूना आनी हांव तरी केन्ना करपी न्हू. आनी ताका लागून हांव सांगता जे बोगमाडे जे बरेपण दिसता आमी सगळ्यांनी मेळून हें काम केल्लें आसा आनी ताका लागून आमी मेळटा. आनी हें कित्याक जावपाक पावता. हांव क्रेडीट बिलकूल घेवपाक सोदना. हांव चिंत्ता म्हाका 7 केपे हाडपी तुमी सगळे लोक, म्हाका 7 केपे हाडपी दाबोली कॉन्स्टिट्युन्सीचे म्हाजे वोटर,
हे कोण घालता मनान परत तेच पॉयंटार येता, हे देव घालता मनान कोणा निवडून हाडपा जाय तो. एक एकदां चुक्यो जाता, रॉंग मनीस आमी निवडून हाडटा म्हणजे हाडपाची प्रयत्न करता, पूण देव आयकना. देवा खबर आहा मेजॉरिटी मोविना मेळटली, म्हाका बाबूश तुमी म्हणटा बाबुशा मेळटली, हे आख्खे दाबोले कॉन्स्टिट्युन्सी खबर आसा. आनी एक विचार करा, 35 वर्सां जितो उरप पॉलिटिकली म्हळ्यार सोंपेपण न्हू. म्हाका तरी खात्री आसा तुमचे सगळ्या आदारान फुडले खेपेय हांव आसतलो. हांव सांगता, हांव तुमकां फॉर ग्रांटेड घेयना. हांव जाणा देवाचो आशिर्वाद जोडपाक, तुमचो आशिर्वाद जोडपाक खूब कश्ट करचे पडटा, खूब त्याग करचे पडटा, सगळें सोडून आपयल्यार रोखडें धांवन येवचें पडटा. हांवें गेले 35 वर्सां केल्लें आसा. आनी ते करता करता तुका बरे लोकूय मेळपा जाय. ते बरे लोकूय म्हाका मेळ्ळा, म्हणजे फाटल्यान दुसरे करप ना तसले. जावं संकल्प, जावं लोरेन, बाब कायतान, बाब इनास, बाब अरुण, बाय सिंथिया, हे सगळे लोक म्हाका बोगमाडे मेळ्ळे आसा. आनी आख्खे दाबोले म्हाका ऐश्वर्या आसूं दी, ब्रह्मा आसूं दी, बाय मरिदा आसूं दी, साधनाय आसूं दी, बाब संदीप आसूं दी, बाब रेमंड आसूं दी, बाब आमचे पेटलो आसूं दी, हे भाशेन सगळे लोक म्हाका मेळ्ळा म्हूण म्हाका सोंपेपण मेळ्ळा. तेंकांय काळजांतल्यान हांव देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक आमी काम हें वांगडा केलां, हांवें एकट्यान करूं ना. हांव क्रेडीट घेवपाक सोदना, पूण एक म्हाका जाय आनी त्या एकू वस्त हांव सोदतां, चड टायम न घेता. तुमचो आशिर्वाद, तुमचे म्हाका बेसांव जाय. आसतले काय ना? तुमचे आसतले काय ना? हांव सगळे आमचे जाणट्यांक विचारता, सिनियर सिटीजन्सांक विचारता, म्हाका ब्लेसिंग आसतले काय ना? आसतले न्हू? म्हाजो तेंप येता 5 वर्सान एकूच केंपे. ते हे वर्सा जायत, फुडल्या वर्सा जायत, ते आमी नोको, पूण फुडल्या वर्सा चड करून. तेन्ना म्हाका मातशें इश्टो नाका. एकूच विनंती, तुमचें बरेपण सांबाळपाक तेच वर्सान, तेच ताकदीन हांव सदां मुखार आसा, मुखार आसतलो. म्हाजे सगळे वांगडी आहात तेंचे बरोबरी रावतलो, ते म्हाजे बरोबर रावतलो, ही अपेक्षा धरून परत एकदा हो रेर इनिशिएटीव हांव समजता. एक म्हणजे सगळ्यान बेस्ट इनिशिएटीव जो घेयला, सिनियर सिटीजन्सां हाडून तेंचे रेकग्निशन दिवपाक, म्हणजे तेंची तोखणाय करपाक म्हाका खूब मनासान खुशी जाता की तुमी इतले जाण आयले म्हूण. म्हणून हांव तुमकां काळजांतल्यान चड आनी चड देव बरें करूं म्हणटा. चड आनी चड देव बरें करूं तुमकां सगळ्यांक. इतले व्हडले संख्येन येयला तांकां देव बरें करून. पंचायती की तेणी मुद्दम म्हाका आपयलो हे फंक्शनां, आनी हे इतले बरें फंक्शन जालें म्हूण. हांव आनी वेळ घेयना, ओली परत एकदा सगळ्यांक तुमकां काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. देव बरें करूं. 7 दीस पयलीं प्लॅन केल्लो आनी एका उल्याचेर तुमी सगळे जाण इतल्या मोठ्या संख्येन हांगासर आयिल्ले आसात. तुमकां सांगपाक सोदता की हांगासर आमी चेअर्स घातलेले, ते अरावंड 160 चेअर्स घातलेले आसा आनी सरी आमकां फाटल्यान स्टँडींग दिसता. सो अरावंड हांगासर क्रावड जो आसा तो 180 प्लस हांगासर क्रावड तुमी सगळे जाण हांगासर आयिल्ले आसात. तातूंतल्यान तुमचो मोग विलेज पंचायत शिकोला भोगपालोचो, तातूंतल्यान तुमचो मोग आमच्या सगळ्या जे पंच मेंबर आहात जे तुमच्या वांगडा काम करता तेचेर. सो तुमचे सगळ्यांचे हांगासर मनाकाळजांतल्यान स्वागत करता. हो प्रोग्राम करपाक आनी ह्या प्रोग्रामा मदीं आमच्या मदीं आयचे मुखेल सोयरे म्हणून आमचे मानाधीक मंत्री श्री मोहनबाब गुदिनो हांगासर आयिल्ले आसा. मागता सगळ्या लागीं की मोठ्या ताळयेन तेंचे हांगासर स्वागत करचें, कित्याक ते नासले जाल्यार हो प्रोग्राम करपाक आमकां पॉसिबल जावचें नासलें. त्याच बरोबर आमी ज्या जागे भितर आसा ती जागा म्हटल्यार बोगमाळो बीच रिसॉर्ट आनी तेची एमडी आमची सदांच आमकां हेल्पफूल, पंचायतीच्या प्रत्येक इनिशिएटीव जो आसता ताका सपोर्ट करपी आमची साधना मॅडम, ती आमच्या मध्ये आसा. तिचे हांगासर स्वागत करचें. त्याच बरोबर डेप्युटी सरपंच तिगाली ऐश्वर्या कोळगांवकर, सेक्रेटरी मारिडा बेस्ता, तशेंच आमचे एनर्जेटीक आनी एन्थुजियास्टीक असे सगळे पंच मेंबर, हेचे भितर आमचो कायतान फिनेल्डो, सिंथिया रॉड्रिगीस, तशेंच आमचो आंतोनियो फर्नांडीस आनी सिनियर मोस्ट आनी तेच्या वांगडा सदांच हांव काम करता आसतना तुमकां दिसतलो तो म्हटल्यार म्हाजो इश्ट अरुण नायक. आनी त्याच बरोबर ह्या प्रोग्रामा फाटल्यान खंबीरपणान उबो रावपी आनी सदांच एडमिनिस्ट्रेटिव्ह वर्क काम करून सगळे घेवपी आमचे पयलींचे सरपंच आनी आतांचे माझे डेप्युटी सरपंच लोरेना कुंदा हांगासर तुमच्या मुखार आसा. त्याच बरोबर आमचे पयलींचे आदले बीजेपी मंडळाचे अध्यक्ष आनी सदांच एनर्जेटीक एव्हरग्रीन असे संदीप भाई सूद आमकां तुमकां हांगासर दिसता. म्हाजो सामको वांगडी एजीन म्हाज्या पेक्षा 30 वर्सां व्हडलो आसतलो, पण सदांच भुरगेपणान वावरपी आनी बोगमाळा खातीर एक
लागींचो असो मनीस आमचो रेमंड बाब कारवालो चिकोलना पंचायतीचो एक्स अटॉर्नी आणि आता मेंबर रेमंड बाब कारवालो आमच्या मध्ये आसा. त्याच प्रमाणे काल त्याचा बर्थडे झाला तो आमचो कायदान फिगेल्लो आणि तुम्ही सगळे जमिल्ले हांगासर गांवचे सगळे लोक. आणि माझो एक बरो इश्ट हो प्रोग्राम करपा फाटी तेजें नांव घेवना जाल्यार तेका म्हटल्यार रातचे म्हाका कंटिन्युअसली फोन येतले असो मनीस आणि हो प्रोग्राम जावपाक जाय म्हणून फाटले 3-4 दीस माझ्या फाटल्यान लागून सगळे करून घेवपी म्हाजो बरोतलो बरो इश्ट सिनियर ब्रदर जीएमसी आमचो ब्रह्माबाई पवार तोय आमच्या मध्ये आसा. माझे सगळे हांगासर आशिल्ले प्रेस भाव आणि तुम्ही सगळे जमिल्ले हांगासर लोक. म्हाका खूप उमेद भोगता आणि हो कार्यक्रम करपाची आमकां उमेद गेल्या 2 वर्सां पयलींच्यान आसली. तुमकां सगळ्यांक खबर आसतलें आमी एवरी इयर 8 मार्चाक आमी वुमन्स डे सेलिब्रेट करता. आमी 14 नोव्हेंबराक आमी चिल्ड्रन्स डे सेलिब्रेट करता. अशा तरेन सगळे प्रोग्राम जे आहा ते करपाचो आमचो खूप यत्न आसता, खूप प्रयत्न आसता. Bogmalkar, respected senior citizens from Bogmalo, maybe from other areas also. सगळ्यांक तुमकां सगळ्यांक म्हजो मोगाचो येवकार आनी मोगाचो नमस्कार. वाय मोविन गुडिनो असो प्रश्न केन्ना केन्ना निर्माण जाता. म्हणजे मोगाचे भावनो आनी भयणीनो वाय मोविन गुडिनो असो प्रश्न निर्माण जाता. आनी हांव म्हजो पर्सनल एक्सपिरियन्स मातसो शेअर करतलो तुमचे बरोबर. जेन्ना सावन हांव मोविन गुडिनो टिमेक जॉयन जालो, जॉयन एक्चुअली जावंक ना तसो, सरान म्हाका ओडून हाडलो. Because he has the capability of recognizing people who can deliver. I think maybe I delivered somewhere, but we all delivered as a team. And the team that he selects, whether it is people who are connected, whether it is people who have done something good for society, whether it is educated people who can progress and do something for the people, this is the kind of people he selects. When Sankalp Mahale became the Sarpanch of Bogmalo, मुद्दम तुमकां सांगता, एक शिक्षित भुरगो, young man, educated, working as a teacher in a college, becomes the Sarpanch of a village. What can you expect? Expect development, progress, and love for the people. This is the character of the Sarpanch. And there is a saying, जैसा राजा तथा प्रजा. ये गांव का राजा है संकल्प सरपंच, तो प्रजा कैसी होगी समझ लो. Ladies and gentlemen, the quality of Movind Gudino to put up a team and his vision to translate that into development. Today, Bogmalo Panchayat is being developed as a 3-star, 3-storied Panchayat hall. It's not a small thing. With a lift and modern amenities, modern facilities. For whom? For you. ती पंचायत कोणाक बांधल्या? तुमकां बांधल्या, लोकांक सोय जावंक जाय. And the other characteristic, always thinking for the ease of living and ease of doing business and ease of people to progress. This is his characteristic. And that is why people always with him. Sir, तू जेन्ना म्हणटा न्ही 7 वर्सां तू इलेक्ट जाला, you have got elected on the basis of your positive attitude and on the love for the people. That is why the people reciprocate. That is the reason. And let me tell you, my dear friends, मोगाचे भावनो भयणीनो, सिनियर सिटीजन्सांक ताळी मारपाक एकदम बरें हेळटा. ताळी मातशें मोठ्यानी जावं. तुम्ही पळयतात GNH.